बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोम्या आसूं आणि पवित्र मिसाचे भेटी फावती पुरी मांडो घेवचे खातीर या वेळार आमी पातकी म्हणून वळखून घेवया आणि पातकाची दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्व पिता देवा आनी तुमकां बाबा पळयलो म्हजो दुनिया विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासो भागीपूण सदांच सांगपाक बरें सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणितो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा खातीर विनोदी करातून प्रार्थना मागता सूर उबीदार देव आमची प्रार्थना करून आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक बाबू
ह्या वेळार आमी वीस रावया, आमचे खासगी दिसा आमी घालुया. कोणी आमकां मागूंक लायला जाल्यार ताची पासत ह्या वेळार आमी मागुया. आनी खेरीत भाशेन हे पवित्र दिसाचे भेटेन आमी मागुया. मांव कामाक रावतल्या दर एका कुटुंबा खातीर आमी मागुया. सायबेबाईची विनवणी तांच्या बऱ्यापैकी देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. आपली कृपेन तांकां भरून आशिर्वादान तांकां भरून मागुया. सूत उद्भिदारा सासणाच्या देवा मनशाक भोगसणे दिवन परतून तांकां तुजे बेगीन घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत तुवें मनशां कडेन नवो घरा स्थापलोय. ह्या कलराचो पास करपेन समोरून करून तुवें आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाचे देणे आमी भावार्थान वळखता आनी भक्तीन समोर रोखता. तेच आमची जिणेची नवी चाली परगटून आमकां सुभां करपाक दी. आमच्या सोबिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दोन पुताच्या इतिहासावेले वाचप. पेद्रू आनी जोआंव लोकां लागीं उलयता आसतना यादीक आनी देव मंदिराचो कारभारी आनी साधुकी तांचेशी आयले. हे दोन लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेळ्ळ्यांतलो पुनर्जीवन जालें सगळीं पुनर्जीवन जातलें म्हूण ते परगटाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसरे दिसा पर्यंत तांकां बडबडीन दवरले. पूण तांचे उतर आयकलेले तांतल्यान जायते जाणांनी सोपमानले आनी दादल्यांचे संख्या सुमार 5,000 आसले. दुसरे दिसा जिदेवांचे फुडारी जाणटे आनी शास्त्री परम याज्ञीक आनास आनी कायफास जोआंव आलेसांद्र आनी परम याज्ञिकांच्या कुटुंबांतली सगळीं जेजुजाल्यात जमली. दोन लोकांक मदें उबो करून ताणें विचारलें, कोणाचे कोडयेन वा कोणाचे नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान भरून पेद्रून तांकां म्हणलें, खोर्जेच्या फुडाऱ्यांनो आनी जाणट्यांनो, एके पिडीवंता ताय आमी एक दोळ्यार बंदी केली म्हूण तुमकां आमची जोडटी करतात आनी तो कोणाचो तकलेन बरो जालो तें तुमी जाणा जावंक सोदतात. तर सगळ्यांक तुमकां आनी इस्रायलाचे आख्खे गोंयचें आमी खडीत करता. तुमी उर्साक आलेले आनी देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केलेले नाजराताचे जेजू क्रिस्ताचे नांवान आनी ताचेच पदवेन हो दीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बानपासांनी सोडून दिलोलो फातर तो, पूण आतां बरें म्हणल्यार ताका देवान मनशा सोबतीचो फातर केला आनी दुसऱ्या कोणाच्या वरवीं मोडपाक घाला देऊन आनी दुसऱ्या कोणाच्या वरवीं सोडून मेळूंक शोभना, कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसले आनी दुसरें नांव मोडपाक घाला देवान मनशाक
दिवंक ना. देवाचे उतरे आमचो जागो जातलो तसो फातर वनवासांनी सोडून दितलो तोच जातलो वंशा सगळ्याचो फातर म्हणुया असो फातर तोच जातलो वंशा. सरेस्पराक दिवसात तो कितलो बरो ताचो माय मोग विमेर नासलो. इस्रायलाच्या पुताक वाणी म्हणचे ताचो माय मोग विमेर नासलो. सरेस्पराचे भोवते कोतऱ्यांनी म्हणचे ताचो माय मोग विमेर नासलो. जबाब तो फातर जो फातर गोंयकारांनी सोडून दिलो तो जालो कोणशा सद्याचो फातर. ह्या सरेस्परानूच घडोवन हाडला ते पळोवन आमी तोटाक जाले. सरेस्परान घडलेलो दीस हो संतोशी आनी आनंद करीत जावया. जबाब जो फातर कोण सरेस्परा आमची सोडून कर. कोण सरेस्परा आमची जिवीत अशें सुकेस. सरेस्पराचे नांवान आतां तापास जोय. सरेस्पराचे घरांत रावन आमी तुका सूख मागता. सरेस्पर आमचो देव तोच आमचो उजवाड. जबाब उद्गार जुवामा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या उपरांत तिबेरियसाच्या दर्याशी जेजू दिश्टी पडलो. हे पुरी तो दिश्टी पडलो. सिमोन पेद्रू जवळो मोडलोलो तोमास, गालिलेंतल्या कानाचो नातनाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी ताच्या शिसां मुरल्या आनी तो एकठांय आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासली मारूंक येता. तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बरोबर येता. ते गेले आनी होड्यांत चडले, पूण ती राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, इश्टांनो, मासली कितें तरी पडल्या मूं? ताणीं ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, होड्याचे उजवीर वाटेन राखून घालात आनी तुमकां मासली पडटली. ताणीं राखून घाली आनी मासली एकदम चड पडली. देखून तांच्यान ती ओडून हाडूंक जायना जाली. जेजू मोग करीत त्या शिसांत पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी म्हूण आयकून सिमोन पेद्रून आपले आंगले पेंगटाक बांदले, कित्याक ताच्या आंगांत कांय नासलें. आनी ताणें दर्यांत उडकी मारली. पूण मासलेन भरलेली राखून उडीत उडीत हेर शीस आयले. ते तोडी लागींच आसले, सुमार 150 हात वायड. ते वेळेर पावले तेन्ना तांणी थंय मुनो देखलो आनी वर्षाच्या उज्याचेर दवरलेली मासली
जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दवरल्या तांतली थोडी मासली हांगा हाडात. होड्यार चडून सिमा पेटून राखून वेळेर पडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासल्यांनी भरलेली आसली आनी इतलो गोड मासल्यो आसतनाय राखून पिंजली ना. जेजून तांकां म्हणलें, नास्त्याक येयात. तूं कोण काय म्हूण विचारून नास्त्याक बसलोल्यांतल्या कोणाकूच गाडी जालेना. तो समीपून ते जाणा आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशें मासल्योय दिल्यो. मेल्ल्यांतलो न्हू जेवन जाल्या उपरांत जेजू शिसाक दिश्टी पडलो. ती ही तिसरी पावट. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज तर आमी कारणे दोंगरावेले सायबिणीचे पुर्वेक आमी तयार जाता. काल सायबिणीच्या आसल्या काल तुमी सगळीं रावतात आनी आयज तयारेचो पयलो दीस जावन आसा. आनी आयचो विशय आंकवार मारिया, क्रिस्तांव घराब्याची आस्कारी. आंकवार मारिया, क्रिस्तांव घराब्याची आस्कारी ह्या विशयाची आयज आमी नियाळ करतले. ह्या विशयाची नियाळ करता आसतना आमच्या गोंयच्याच घराब्याची एक खबर तुमकां सांगता. वेनेरेबल पाद आग्नेत जेन्ना 11 वर्सांचो आसलो तेन्ना ताचो बापूय सोंपलो. आनी जेन्ना 13 पिरायेक आसतलो तेन्ना ताची आवय सोंपली. पूण आवय जेन्ना ताची बेडीर आसली तेन्ना आपल्या 9 भुरग्यांक ताणी एकठांय केले आनी सगळीं आवयच्या बेडीर कशी आसली. आनी आपूण आवय मरचे पयलीं त्या आवयन आपल्या भुरग्यांक कितें सांगलें काय, तिच्या बेडीक एक सायबीण मायचें पानें आसलें. आनी म्हज्या भुरग्यानो, हो संवसार सोडून हांव वेता. ह्या फुडें तुमची आवय सायबीण माय. हांव संवसार सोडून वेता. ह्या फुडें तुमची आवय सायबीण माय. तुमकां कितें गरज आसा जाल्यार तुमी सायबीण माय लागीं मागचें. अशे तरेन आवयन आपल्या भुरग्याक आपलो कुटूंब सायबीण मायच्या हातांत सोडलो. 8 चेडे आनी 1 चेडूं आसलें. 9 भुरगीं तीं. पूण सदांच वेनेरेबल फादर आग्नेत राती न्हिदूंक येवचे पयलीं सायबीण मांयक मागणें केले बगर केन्नाच न्हिदूंक बसना. दुखी सायबीणीच्या आल्तरा मुखार रावून तो मागणें करी. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आंकवार मारिया क्रिस्तांव कुटुंबाची आस्कारीक जाली जाल्यार होच आंकवार मारयेचो घोराबो, पवित्र घोराबो आमी म्हणटा, नाजरेथाचो घोराबो. जेन्ना हो कुटूंब घडलो तेन्ना पयलीच फावटी आंकवार मारिया जुझे आनी जेजू घेवन जेन्ना ती एक फामील एक कुटूंब कसो देव मंदिरांत येयली तेन्ना आपल्या खुदाची सुनोत करूंक ती आयली. आनी जेन्ना ती आयली तेन्ना जाणटो मनीस ती आसलो. सिमियोन नांवाचो
भक्तिमोद मनीस आनी भागीमोद मनीस तो आनी ताणें बाळका हातीक घेना फुडें मारयेक ताणें अशें म्हटलें तुज्या काळजांत आसपास तलवार रिगतली सायबीण बाय कांयच कळूंक ना पूण हें सगळें कितें आपल्या काळजांत बाळगिलें कारण अपवित्र घोराबो नाजराच्या घोराबो आमी म्हणटा आनी देखूनच ह्या नाजराच्या कुटुंबान हे सायबीण माय कितें केलें काय देवान दिल्ली आपली जबाबदारी बरे तरेन तिणें पाळली आनी आपल्या पुताक देवाचे कृपे मनशा मदें जाणवाई आनी पिरायेन तिणें ताका वाडयलो उतरां बरी जाणवाई पिरायेन आनी देव कृपेन तिणें आपल्या भुरग्याक वाडयलो कारण देवान तिका ह्या कुटुंबाची जबाबदारी दिल्ली आसली आनी आयज आमी सगळ्यांनी हे सायबीण मायची देख घेवची गरज आसा आमच्या मुखार एक मॉडेल कसो दवरलेलो आसा हो नाजरेचो कुटुंब तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या काळांत आमी आसा आनी खेरीत हो पास्काच्या सातवड्यांत आमी आसा आनी पयले वाचप आमी दोर पुताच्या इतिहासा वेले वाचप आमी आयकलां आनी दोन पुताचे वाचप आमकां कितें सांगता जुआंव आनी पेद्रू लोकां लागीं उलयता आसतना कितें सांगतालो जेजू मरून पुनर्जीवन जाला ह्या सोम्याची ते परवडणी करतालो आनी आमी म्हणटोच आमी एक दीस सगळीं पुनर्जीवन जातली म्हूण तो सांगताले कितें जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची खबर ते परवडटाले आनी आमी एक दीस मरतल्या आनी जेजू बरोबर पुनर्जीवन आमी जातल्या म्हूण आमकां सांगता आनी हें आयकून कोण चालवले पोरजेचे भुरीक चालवले जावं ते ह्यातली देव मंदिराचे कारभारी वो साधुकी ते जुआंव आनी पेद्रू अशें उलयतात म्हूण आनी ज्या मनशाक ताणें बरो केल्लो जो मनीस सुंदर दाराशे आसलो ताणें म्हणलें म्हजे लागीं भांगर ना रुपये ना पूण नाजरेच्या जेजूच्या नांवान हांव तुका बरो करतां उठ आनी चलूंक लाग आनी अशें कितें आयज पेद्रू आनी जुआंव लोकांक सांगतात नाजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पुत्रीक हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसलो हें तो सांगता प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी दोर एकल्यान जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर भावार करून जिवूंक भोव गरजेचें जेन्ना आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर भावार करून जियेता तेन्ना आमी जेजू सारकी परजोळीत जावून पावतल्या आयचे दुसरे वाचप आमी जुआंवाच्या शुभपत्रांतले वाचप आमी आयकलां आनी जेजू आयज शिसांत तिसरे फावटी दिश्टी पडटा आनी तिसरे फावटी खंय दिसता दर्याचे वेळेर तांकां आयज दिश्टी पडटा आनी पेद्रू जेन्ना आपली जाळ दर्यान रातभर घालून ताका कांयच मेळूंक ना पूण जेजू ताका सांगता उजवे वाटेक तुजी जाळ घाल आनी खेरीतपणी ही जाळ घातल्या उपरांत पळयलां कितली मासल्यो ताका पडल्यो पळय व्हडल्यो 153 मासल्यांनी भरलोली व्हडल्या मासल्यांनी भरलोली जाळ आसली ती आनी तेन्ना पेद्रू कित्याक दर्यान उडकी मारता काय पयली स्वाती आपूण पातकी म्हूण वळखून घेता आनी देखूनच न्हूय तो ताच्या आंगार कांय नासलें म्हूण न्हूय पूण आपूण पातकी म्हूण वळखून घेता आनी आपली उडी दर्यान मारता प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमी सगळीं पातकी पूण जेन्ना आमी पातकान उडटा तेन्ना
आमी कृपेन आशिर्वादान पडटा आनी हेच कितें आमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां दिश्टी पडटा. आयचो विशय आमकां खेरीत हुस्कायता तो आंकवार मारिया क्रिस्तांव घराब्याची आस्कारी आनी कशे तरेन तिणें क्रिस्ती घराब्याची आस्कारी ती जावन पावली. हांव पयलीं म्हणटलो आंकवार मारिया देवाची येवजणे वयलो वयलो जागो दिलो. जेन्ना दुतान तिका खबर दिली तेन्ना ती घुसपली आसतली मनीस कशी, कारण तिची कडेन जायती येवजण आसली. कितें तरी तरणाटी आसली ती. आयज आमच्या तरणाट्यांक चेडवांक विचारा तुमची येवजण कितें, तुमची चिंतनां कितें, कोण तुमी जातली. तांची कडेन व्हडलीं व्हडलीं चिंतनां आसतलीं. कोण म्हणटलो एअर होस्टेस जाता, कोण म्हणटले एरोप्लेनाचे पायलट जाता, कोण म्हणटलो फॅशन डिझायनर जाता, कोण डॉक्टर, कोण इंजिनियर. ही कडेन तांची येवजण आसतली. मारये कडेन तरणाटे कशी तिका येवजण आसली, पूण आपली येवजण फाटीं दवरता आनी देवाचे येवजणेक पयलो वयलो जागो दिता. आयज आमी सदांच देवाची येवजण कितें ती आमच्या जिवितांत दर एकल्यान सोदून काडची गरज आसा. आपलीच येवजण फाटीं दवरून देवाची येवजण फुडें व्हरची. जशी आंकवार मारयेन आपली येवजण फाटीं दवरून देवाची येवजण फुडें व्हेली. सायबीणमाळ भावार्थाची वस्तोरी जावन आसली. सायबीणमाळ भावार्थाची वस्तोरी आनी ती अशें म्हणटा म्हाका दाता लागीं कसलोच संभोग ना म्हणटोच हें कशें घडटलें. देवदूता ती प्रश्न करता. एक आंकवार चली गोरबेक जातली त्या काळार खूब शिक्षा आसतली आनी हें जाणा जावनूय सायबीणमाळ कितें करता आंकवार मारिया देवाचे भावार्थ धरून आपल्या कोस्ट पडटले आडकुळे आसात त्यो पळोवन देवाचे विस्वास दवरता आनी देवाचे विस्वास धरून सगळ्या आडकुळ्यांक फुडो करता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी आमकां विचारुया आंकवार मारये भाशेन आमच्याय जिवितांत जेन्ना कोस्ट दूख आडकुळे येता तेन्ना आमी भावार्थान फुडें पडटा काय, फुडें आमी निराश जाता, आमी तुटूंच खाला पडटा. पूण आयज सायबीणमाळ आमकां देख दिता. सगळ्या संकश्टाच्या आडकुळेच्या वेळार देवाचे भावार्थ धरून आपल्या जिविताची पावलां मारूंक आमकां आदार दिता. आंकवार मारिया मागण्याची वस्तोरी आसली आनी हीच मारिया देवाच्या संबंदांत जियेली. देवाच्या संबंदांत आपूण जिवन जेन्ना आमकां कितें कळना तें सगळें काळजांत बाळगिताली आनी तिचेर नियाळ करताली. ताच्या जल्माक ते कुर्सार मरो पर्यंत सायबीणमाळ विस्वाशी रावली आनी ती जाणा आसली आपल्या पुताक जायते कोस्ट सोंसचे पडटले, दुसऱ्या खातीर मरचें पडटलें आनी हें तिका सगळें बळ दिवून बरें आदार दिलो काय. हीच आंकवार मारिया मागण्याक तीर रावली आनी देखूनच मागणे तीर रावली देखून देवाच्या संबंदांत गोट रावली देखून आपल्या सुदाचे विसां फुडें करून तिणें ताका आदार दिलो. तिका सोंपें जालें मागण्या वरवीं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्याय कुटुंबांत जायते कडेन आडकुळे आसात, प्रश्न आसात, तेन्ना आमी कितें करता काय? मागण्यान आमी तीर रावता काय? आयज आमच्या घरांतल्यान हेच मागणे चालू आसा काय? देसाचे मागणे जावं खासगी मागणे देवाचे उतर आमी वाचता काय? आयज हांव म्हणटलो मागणे आमचे फाटीं उरला. हे मॉडर्न गॅजेट्स आमकां इतल्यो भूल करता की मागण्याक आमी वेळीना. दीस रात आमी
ते कंप्युटराचेर मोबायलाचेर बसून इंटरनेटाचेर बसून हो टायम आमी वेस्ट करता. हांव म्हणना शिकतात ती बरी आसा, पूण तूं कितलो शिकलो जाल्यार देखून मागण्यांक वेळ दिवप खूब गरजेचें. देवाच्या संबंदान जिवप खूब गरजेचें. आनी जो मनीस मागण्यान आनी देवाच्या संबंदान जियेता तो मानी भाशेन कसल्याच आडखळीक आनी प्रश्नांक फुडो करून हेच मागणेक तुका आदार दिता. देखून पुताचे मिसां फुडें व्हरूंक आनी पुताचे मिसां कितें ती झाडां जावन कळकून घेवूंक तिका मागण्यांतल्यान आदार आनी बळ मेळ्ळें. आंकवार मारिया सेवे साखरेची आनी खालती ती. आनी हितून हांव 3 पॉयंट तुमकां सांगतलो. हे तिचे अवगुण हांवें म्हणल्यार गूण तिचे सगूण हांव म्हणटलो. जेन्ना ही आसा सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरां प्रमाणे ही खालतीकायेची उतरां तिची. सायबीण माय ही खालतीकायेन देवाची उतरां आपली उतरां देवाक दिली. ही आसा सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरां प्रमाणे ही खालतीकाय तिणें आपल्या उतरां वरवीं दाखयली. देवाच्या पुताची आवय ती राजी जाली. दुसरी खालतीकाय खंय दाखयता काय, वर्साच्या वर्सा आपल्या भुरग्याक घेवन ती जेरुसलेम येताली. आनी 12 वर्सांचो जालो तेन्ना उद्योग मंदिरांत फाटीं रावलो. आनी जेन्ना 2 दिसांनी तांकां कळ्ळें तेन्ना मारयेक आनी जुजेक परत ती चोरून ही वाट खंय वेता, जेरुसलेम वेता. आनी तितली खालतीकायेन आपल्या पुताक ती म्हणटा, तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक पावल्यार अशें ती आमकां कित्याक केलें. पुता, तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक पावली अशें ती आमकां कित्याक केलें. ही खालतीकायेची उतरां. आनी सेवे साखरेचें मन जेन्ना हो देवदूत तिका खबर दिता, तुजी एलिझाबेथ जाणटी पिरायेन एका भुरग्याचो गर्भ सांबाळचो आसा, गर्भ सांबाळला आनी ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. ह्या आयकना फुडें आपली आनी चिंतिना. आपली एलिझा मावशे पयलीं भेट करूंक येता आनी तिची सेवा करता. ह्या तिनूय मुद्द्याचेर तुमकां हांव कितें तरी सांगूंक सोदतां. ही आसा सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरां प्रमाणे. जायते फावटी आमी म्हणटा काय देवाची खुशी हांव करूंक येता काय. सायबीण माय देवाची खुशी केली, खालतीकाय दाखयली. आयज आमी मान ताट करता. आयज हांव जायते फावटी भुरग्यांक सांगता, आपल्या आवय बापाय देखून लागून केश करून ती उलयतात, खालतीकायेन उलयतात काय. आपल्या आवय बापाय लागीं आपली ताट मान उंच करून वयर करून उलयतात. जायते फावटी आपल्या भुरग्यांक बरे तरेन सांगूंक जाय. जेन्ना तूं ताट मान आपल्या बापाय आनी आवय लागीं उलयतात तेन्ना तुजी मान सोंपोवन काड. खालतीकायेची उतरां ती. पूण आयज ही भुरगीं आपल्या आवय बापायकूच खालती रावून खूब फाटीं उरल्या. जी भुरगीं आवय बापाय खालती रावनात आनी दुसऱ्या खाली रावतलीं काय, विचारात तुमकां. दुसरो मुद्दो म्हणटालो पुता, म्हज्या तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक पावली अशें तें कित्याक आमकां केलें. तुमी कित्याक करतली आपली सादी आवय जाल्यार. ही खालतीकायेची उतरां म्हणपाची बाबा मेळ्ळो शेतांतलो तेका आवय मेळ्ळो गोड मेळ्ळो दिसणार करपाची. थोडी आवय जाल्यार म्हणटा रागा बरी जावन टाटा दूर लावपाची पळय. थोडी आवय मारपाच्यो, हांव म्हणटा शुअर पयलीं 2 कापडां मारपाची. फाटीं कित्याक रावलो, तुका सांगप कळोंक नासतना सांगप जाय नासलें अशें म्हणून म्हणपाची. पूण सायबीण माय तशें करूंक ना. सायबीण माय खालतीकायेची उतरां आपल्या पुताक म्हणली. जायते फावटी हांवूय तुमकां सांगता,
जेन्ना तुमची भुरगीं अशीं करतात तेन्ना हांव म्हणटा दुसरे भाशेन सांगता तुमकां ती मस्ती करतात तेन्ना वायट असना सांगतात तेन्ना खालतिकायेन तांकां सांगता बरी बरी तरेन सांगत जाल्यार बरें तें आयकता देखून हें तुमकां सांगता खालतिकार हांगा दिसून येता आनी तिसरे सुवातेक मारिया आपुणूच गोरबेस आसतना एलिझाबेथ मावशे मम्मीक आदार दिवन रावता आयज तुमी गोरबेस आसतल्या दुसऱ्याक विचारात आयज तांकां दुसऱ्या सेवाकूय पूण तांची सेवा बरी केल्ली जाय सोजमोलेनी हांव कितें सांगता तें आयज फावट गोरबेस जावयो बाबा तांकां बेड रेस्ट दिवले आसता आनी ती आपुणूच गोरबेस आसतना तुजी आनी सेवा करून म्हज्या खंय जातलें म्हजीच कोणी तरी सेवा केल्या पुरो म्हाका जर अशें म्हणटलें सेवे चाकरेचें मोल खूब गरजेचें मारिया आपणाकूच विसरता आनी दुसऱ्याचे सेवेक धांवता तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो हांवें तुमकां सुरवातेकूच सांगलां आयज सायबीण मांड हुस्क्याक भरलोली वस्तुरी जावन आसा त्यागी जिवीत आनी हुस्को हूंय दाखयता खाना गांवांत लग्ना सोर्यार तांचो सोरो सोंपता तेन्ना हीच मारिया म्हणटा तांचे लागीं सोरो ना आपलो हुस्को दाखयता आपल्या पुताक खेरीक आदार दिता आपलो भौशीक वाव सुरू करून आनी हेंय ती जाणा जेन्ना भौशीक वाव करता तेन्ना आपल्या पुताक जायते कोस सोंसचे पडटले आनी हे सगळें जाणा जावनूय मारिया आपल्या पुताक फुडें धाडटा आनी आपलो सगळो सानार ताका फावो करता प्रितीच्या बाबा भयणीनो हांव म्हणटलो ज्या फादर आग्नेलाची आवय वेनरेबल फादर आग्नेलाची आवय आपल्या सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करून तिणें म्हणलें म्हज्या भुरग्यांनो हांव हो संवसार सोडून वेता ह्या फुडें तुमची आवय सायबीण मांय जावन आसा कसले गरजेक तिचो आदार मेळटा तुमकां ती पावतली आयज हांव तुमकां हेंच सांगता त्या सायबीणच्या आसऱ्याकार दर एक कुटूंब जियेता आमची स्वर्गीची आवय ती नांवां कडेन दुसरी दुसरी दिश्टी पडटा दोंगरा ती दिश्टी पडली देखून सायबीण मांडटार म्हणून सायबीण दोंगरा कडेन सायबीण नांव पडलें फातिमा सायबीण गांवांत दिश्टी पडली फातिमा म्हणून नांव पडलें लूट सायबीण गांवांत सायबीण दिश्टी पडली लूट सायबीण म्हणून दिश्टी पडलें आमी जायते फावटी मेक्सिकोरी कडेन तुमी जायते गेले आसतली थिंगाय सायबीण दिश्टी पडटा अशें म्हणटात ज्या ज्या गांवांनी सायबीण मांय दिश्टी पडली त्या त्या गांवाचें नांव तिका पडलें जायती लोक आमची बाळंटांनी वयतात सायबीण मांयची भक्ती दाखयतात हांव हेंच तुमकां सांगता जेन्ना तुमी सायबीण मांयची भक्ती करतात तेन्ना सायबीण मांयचें शेगूण तुमच्या जिवितांत आपणावून खूब गरजेचें कारण ती क्रिस्ती गोऱ्याब्याची आसकारी आनी तिचें शेगूण तुमी हें सगळें हांवें सांगल्यार तें तिचें शेगूण आपणायता तेन्ना तुमचो घराबो फुलबूत जातलो ही सायबीण मांय तुमच्या घराब्यांत कितें उणें आसा जाल्यार तुमकां ती फावो पडटली आनी हेंच करून देवाची कृपा गोड आमकां दर एकल्याक हे पवित्र मिसाचे भेटींत मागुया
सगळे आम्ही उभी रावया आणि आमची मागणी आम्ही बापा मुखार दवरया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी मोगान नागरिकांनी काळजीदारपणान आणि सेवे चाकरेच्या मनान आपल्या हाताखाल आसलेले मोर्चे मोगान पावल्यार पुरो म्हणून बापा लागीं मागुया. मारिया भाशेन देवाच्या कृपेक उक्ते रावन तिच्या पुताच्या मोळ्यान वावरून फुडें सरून तांचे पासून बापा लागीं मागुया. आमी मारिये भाशेन दुसऱ्यांच्या गरजांक आकांताक सांपडलेल्या आमचो आदार सहकार घेवन आणि तांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडून आमकां देवाची कृपा मागुया. आयच्या ह्या नव्याची माथावर करतल्या समुदायाच्या कुटुंबाचेर काल सायकलीचो आशीर्वाद बापा लागीं मागुया. ह्या वेळार वर्गीस रावया. आमच्या चड एकल्याच्या काळजा मनांतले प्रार्थना ह्या वेळार आमी बापाक बारया. त्या बाबान आमच्या नांवान बापा मुखार प्रार्थना उबारल्या आनी आमी चड एकल्यान आमच्या काळजा मनांतले प्रार्थना बापाक उबारला. बापा तुका जाय जाल्यार तें आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हे मागणी करता क्रिस्ता आमच्या सोन्या वरवीं. आमेन. सोगी सांगाता गावया गायनाचो C10 पेज 32. C10 पेज 32. प्रितीच्या बाबा पास्काचो दूत समोरून ही दाना हाडून आमी तुका भोगता. ती तूं बदलून सोंप्या म्हूण भरते देणे. तुझे जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या भावार्थान सोप मानता.
हे कोविड देण्यात सोपूनाई सुफोट कर आणि संसाराच्या मंदवण्यात पाठ करून स्वर्गीच्या अपेक्षांनी आमची काळजा लासली. या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नामी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सौम्य असो. तुझे सौम्य असो. आमची काळजा मारिया आणि ती सर्वेश्वरात आहे वागता. सर्वेस्परात आमच्या देवाक दिनवासूया. आम्ही करून पावो. सर्वेस्परात पवित्र बाबा सोड काढली आम्ही तुका वाखाणूक पावो. हो कायदो इतीचो आणि आमच्या फायद्याचो नोंदी करून या उत्तम काळात तुझी मुलमीची कीर्ती आणि वाखाणणी व्हडल्या दबाच्यात आम्ही करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली. तोच तो द्रोह निप्रपराधी मेळटलो. संसाराची पाप काडटा तो. आपण म्हणून ताणी आमच्या मरणाचो त्रास केलो आणि आपण नो जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिले. देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादात उल्हासता सगळो संसार आणि स्वर्गीचे सो दरबार मिळून तुम्ही गायता तुझे मुखार. तुम्ही समेस घ्या आणि खाया. ही मोची कूड तुमची बसव समोर तुमची. देशभरी जेव्हा जादूस आणि कास घेतली तुका नव्या दिनवासतो ती आपल्या शिस्तान दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस घ्या आणि हातले घेया. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासणी कोरोनाचे हे रगत पातकाचे बक्षपणे पेच्या तुमचे बसप आणि समेस तुमच्या बसप ते बरवतले. हे म्हज्या उगडासा पुरा.
सिमिया आमच्या आदारी कोणी बाबा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय पुनोज कोणाचो भरोसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा बुड्याची काकूर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कोजळीत मुखामळ पडूंक फावो कर आम्हा समेस्ताची हांगावे दिकोती जमतल्याची तशी आयजून दीस समोर करयाची लग्नाचो दीस म्हणून करयाची जी बाबा भयणां तरेकवार पिळी बसवतात तांची आनी आयज दिसाची मांडावळ करतल्या समुदायाची दया कर म्हूण आमी मागता आगवान मारिये देवाची माये सदाती तिच्या भोवती भागीवंत झुजे भागीवंत करता भागीवंत झुजे वाजा आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्राच्या सुखान आमकां वाटली तांच्या सगळ्या तुजी महिमा करूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या दावोरवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूकाय कुवीड रात्रेच्या एकवणांत सोर तुबिदार बापा सोर बंधन आनी वैभव तुका शास्त्राच्या शासनांत आमच्या सुगुंडाऱ्याची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलोली प्रार्थना आमी दिव्य घेवन म्हणुया आमचे बाबा सगळीच्या तुजें नांव पिजा तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तुजी संस्था जा आमचो दिसवलो गिराक जाय आमकां दी आनी आमी आमचे सुवाळ्यान पुजता तशी आमची आत्मा दोस आनी आमकां तारी पटोवन दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सुरगीच्या सुखा आनी आमच्या सगुंडाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान नदरेकता तर आमकां तुजी उदार काकती सोर पात्रांतली सुदोर आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दौलतांत म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे इश्टकार आनी तुजे तुजे परमळे तिका शांती दी आनी दोस तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजकोट चोडयताय शास्त्राच्या शासनांत सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं पुनर्जीवन जेजूची शांती आमी एकामेकाक दिवया ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटाली शेळीच्या जेवणाक आपल्या सुखी सुभागी सोफी सांगता गावया गायनाचो D7 पेज 50 D7 पेज 50
प्रार्थूया. हो मोगार बापा, दयाळाईन तुवें आमची सुटवण केली. तो दयाळाईन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मास्टर बसूया. ग्रेगरी आमच्या मने आयज पयल्या नोवेनाक आयलो आसा. बरे भाशेन मीस भेटून सायबिणी विशीं आमकां जायती बरी खबर ताणें दिली. ताका काळजांत लावन वाचता आनी फादर ग्रेगरी जावन आसता पॅरिस पीस ब्रिगाद वाटो पॅरिसो आनी आमच्या कपेलाक तो नवो न्हूय तो रिजन डॉन हांगा आसलो रावतालो हें ताणें म्हाका सांगलां. जायते जाणां ताका वळखतात आसतली. हांव ताच्या वावराचेर आशिर्वाद मागतां आनी बरी भलायकी ताका आवडटा. हेच भाशेन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें देवस्थान ताणें फुडें व्हरोंक आमची प्रार्थना जावन आसा. ताच्या पासत आयच्या दिसा. सगळीं उबी रावया. किरीत म्हजें कितवास तुमच्या बापेरावा फादर कार्लोस डायसाका. किरीत ताणें म्हाका आयच्या दिसा त्या नोवेनाक आपयलो देवाच्या उतराची मुंडी करूंक आदार दिल्ल्या खातीर फादर कार्लोस आमी तुका दिवसता आनी देवाचो भरपूर तुजी आनी तुज्या वावराची आमी मागता. सुर्दिस्तूर तुमची सोबी आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमची आनी तुमच्या बऱ्याप्याची आशिर्वाद घालूं. आमेन. पुनर्जीवन जेजू तुमकां शांती दिता. ती घेवन वचून येयात. जय जय सर्वेस्परा देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्परा.
सोबी सांगाता गावया गायनाचा T21 पेज 213 T21 पेज 213 या विचारांचे सुखी करून दिसांनी सुधी